वर्सांच पुरुमेत ताजें फेस्त जाता सगळ्या गोंयांत जाता सगळे कडेन जाता आनी लोक ते पुरुमेत म्हणजे मिरसांगो आमटाण सोलां म्हणजे ज्यो वस्तू सांठोवन दवरूंक जाय पावसान त्यो वस्तूची तुका खरेदी करता. ह्या खेपे कितें जाला सगळें मार्केट बंद आसल्या कारणान मेन म्हापशेचो बाजार जो बंद आसा कितको तेंप जालो लोकांक आमी वर्सां आमच्या हांगासर चड लोक बसनासले आतां हालींच्या तेंपाक 10 जाण कितें येताले 10-12 जाण आमी ह्या खेपे केला कितें लोक जे हो जो हे विकता जे आमचे मिरसांगो मागीर आमटाण सोलां जी कोण विकपाक जी आसात तांकां कोणाक समज हांगा बसूंक सोदता जाल्यार आमी तांकां परमिशन दितले तेंच्यांनी हांगा आमचें नांव दिवचें आमचे कडेन नांव रजिस्टर करचें आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां तो नॅशनल रोड जो आसा तो ब्लॉक करून आमी तांकां थंय दिवंक सोदता 5 दिसां खातीर 26 ते 31 तारीख लोकांकूय हितून संदी मेळटली आनी जे कोण बाजार जो बंद आसा वेपाऱ्यांचे कडेन म्हणजे गोंयचे कितें तेंचे कडेन विकणाऱ्या कडेन धान्य हें आसा ताका एक संदी दिवंक सोदता आमी जेणे करून दोगांयची सोय जातली. लोकांक परत हांव कोणाक जर इंट्रस्ट आसा जावं हांगा ते लोकांक हें नांव दिवचें लोकांनी आनी तांकां आमी हे 5 दीस आमी तांकां वचपाक आमी दितले. लॉकडावन वाडलो जाल्यार कितें जातलें? लॉकडावन वाडलो जाल्यार त्या टायमार त्या डिसिजन घेवया न्ही आमी हांगा सुद्दां आमी कशें भाजी मार्केटान कशें मार्कींग केलां तशेंच थंय हांगा डिस्टन्सींग मार्कींग बी सगळें आसतलें. अशेंच आमी बॅरिकेड्स घालून रोड दोनी सायडींतल्यान बंद करतले त्या सायडीक काफी फॅक्टरीचें तें तोंड आनी ही सायडीचें तोंड दोनी सायडीक आमी बॅरिकेड्स घालून बंद करतले. म्हूण थंय आमचो भाजी बाजारार कसो कंट्रोल आसा तसो आमी कंट्रोल दवरतले.